आयज पापलेटां हाडल्या, तेजी कडी करया. ही पापलेटां निवळ करून घेवंक ना, मागीर घेता. ताका आमी आतां मिरसांग वांटून घेता. पयलें हें खोबरें नाल्ल कांतून घेतला. 2 कश्मिरी मिरची मातशे तांबडे जावपाक, गांवठी मिरची थोडी, सुकी कोनफिरी, हळदीचो पावडर, आमटान इल्ली, एक कांदो. हें सगळें वांटून घेवंक जाय आतां. वांटून घेवया आनी तशें हें निवळ करून घेता. पयलो निवळ करून घेता, हें वांटून घालता आनी मागीर निवळ करून घेता. मागीर दाखयता कशें कितें कडी करया पळय ती. ही पळय आमची कडी वांटून जाली मिरसांग. ही आतां शिजोवंक दवरल्या. तितून आमी कांदो ऑलरेडी घातलेलो, फक्त हरवी मिरसांग एक चिरून घालुया. हरवी मिरसांग बरी लागता कडी. ही आतां शिजोवन घेवया. तशेंच हांवें पळय हें भाजूंक दवरला. हेका हळदीचो पावडर, मिरसांगाचो पावडर, मीठ इल्लेशें आनी लिंबू पिळा. हें बी भाजून घेवया आमी. काळी पापलेटां. ताका कडेक शिजोवनी आमी तेजो आमचो हे भाजून घेवया. मसालो लावन हांवें दवरले एक अर्द्या वरभर. चिली पावडर, सॅफ्रन पावडर, सॉल्ट आनी लिंबू. रव्यान बरें हें करून भाजूंक घालया, बरें कोट करून. मसालो बरो लायत जाल्यार बरें लागता नुस्तें. पळय आमची कडी शिजता. गोड कडी वांटून घेतल्या हांवें. बरी शिजोवंक जाय. शिजली की मागीर नुस्तें घालया. पळय कडी शिजली. ही पळय कडी आमची बरी शिजता. आतां आमी तितून नुस्तें घालया. हें नुस्तें हांवें तकली आनी शेपडे दवरल्या. तकल्यांची आनी शेपड्यांची कडी बरी जाता.
हांवें हेका मीठ लायला आनी आलें लायलां. आलें हेका बरें टेस्ट येता ह्या नुस्त्याक काळी पापलेटां. पूण आलें आमी कडयेन घालचें न्हू, फक्त नुस्त्यात घालुया. अशें आलें घातलें काय ना ह्या नुस्त्याक बरो टेस्ट येता. अशें अशें फाफडून अशें काडून हें आलें काडून अशें हे कडेन घालया. सगळें आलें काडूंक जाय तेजें. आलें घातलें काय ना बरी टेस्ट येता हे कडी. फक्त अशें धाडून ताका लावन दवरूंक जाय. कडयेक इल्लें मीठ घालता. आमी नुस्त्याक मीठ लायलें म्हणून कडेक मागीर मीठ घालूंक जाय. पयलींच घालप ना. आमची कडी जाली. चडूय शिजप ना. आमचे नुस्तें फ्राय करून जालें आनी आमची कडी जाली. चला तर आतां प्लेटींग करया. हें पळय आमचें जेवण रेडी जालें. रायस, वायट दुदी भाजी, पॉम्पलेट फ्राय, पॉम्पलेट करी, तोरांचें लोणचें, लॉंग स्ट्रिप्स मसाला आनी सॅलड. आमचें जेवण रेडी जालें. हें सगलें तुमी ट्राय करा अशी कडी करपाची.